विद्याविहार विद्या विहार स्कूल आमचे पडतालें बरें स्कूल म्हाका दिसता 100% जे पर्सेंटेज आमचे ते भुरगीं दिता स्कूलान येता हांव खरेंच तांचे अभिनंदन करता कित्याक ते बरीं भुरगीं आमची हेडमिस्ट्री जावं आमची जे टिचरो हांगा बरें शिक्षण दिता आनी हे ताका लागून म्हाका दिसता 100% आमचे जे पर्सेंटेज आमचे स्कूलान मेळटा आयचे आमचे विधानसभेन येयल्लीं आसा आनीक हांवें ताका विचारलें वा तुमी एज अ पॉलिटिशियन जावपाक शकता काय पूण ती कोणाचो आन्सर ना काय ओगीच हांसपाक लागली म्हणटच म्हाकाय दिसता की तें कोणाकूय तर आमच्या पडतालें कितें बरें जातलें वो म्हाका दिसता ताणें एक पार्टिसिपेट जावपाक जाय आनी तेजे पेरंट्सांनी तांकां मोटिवेट करपाक जाय बाबा ते लोकां पासून कितेंय तर करपाक जाय जाल्यार आमी फुडें आसतले अशें तरेन आमचे पेरंट्सांनी वो आमच्या त्या स्कूलाच्या पेरंट्सांनी सांगपाक जाय पूण हांव मातसो समजता आमचे फाटल्यान ही आमची यूथ आमचे कोर्ताले कॉन्स्टिट्युएन्सी बरे भशेन काम करतले जे आमी केलां हांव म्हणना व्हडलेशें केलां धाकटेशें केलां पूण हेजेन फुडें तेणी एज अ पॉलिटिशियनाक येवन तांचें मन येवन आमच्या लोकां पासून कोर्ताले कॉन्स्टिट्युएन्सी पासून ते वावुरतले इतलें बरें.